पावलान गालातकारांक बरयल्लें पत्र. अध्याय एक. मनशांनी पाठयल्लो न्ही वा खंयच्याय मनशान नेमलोलो न्ही, पूण जेजू क्रिस्तान आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत केला त्या देवा बापान नेमलेल्या धर्मदूता पावलान आनी म्हज्या सांगाता आसात त्या समेस्त भावांनी गलातियाच्या पवित्र सभांक बरोवचे. देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां लाभूं. आमच्या देवा आनी बापाचे खुशे प्रमाणे ह्या खोट्या काळांतली आमकां निवारचे खातीर क्रिस्तान आमच्या पादकां बसोवत आपणाकच भेटयलो. त्या देवाक जावं महिमा ससनाच्या ससनाक आमेन. क्रिस्ताचे दयेन तुमकां आपोवणी दिल्ल्या बापाक इतले वेगी सांडून दुसरे सुवार्थे फाटल्यान तुमी धांवतात तें पळोवन हांव भोवसड अजाप पावतां. दुसरीच म्हणली सुवार्थ आसा म्हूण न्ही, पूण थोडे जण तुमकां साळवयतात आनी क्रिस्ताची सुवार्था बदलूंक प्रयत्न करनासात. पूण आमीच जावं वा सर्गींत धांवन आयलोलो देवदूत जावं, आमी तुमकां परगट केल्ले सुवार्थे शिवाय कोणीय दुसरी एक परगट करीत जाल्यार ताचेर शिराप पडूं. येदोळूत सांगलां तेच बरी. परत्यान हांव तुमकां सांगता, तुमी मानून घेतलेले ते सुवार्थे शिवाय कोणी दुसरी एक तुमकां परगट करीत जाल्यार ताचेर बहिश्कार पडूं. तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयतां सो तुमकां दिसता, मनशांक की देवाक? हांव कितें मनशांची शाबासकी जोडूंक पळयतां म्हूण तुमी चिंतात? आनीकी हांव मनशांक मानवंक सोदतां जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्ही. भावानो, हांवें तुमकां परगट केल्ली ती सुवार्था मनशा तावन उपजल्ली न्ही म्हूण तुमी समजा जाय. कित्याक म्हाका ती खंयच्याय मनशा तावन मेळिल्ली न्ही, कोणीय म्हाका ती शिकयल्ली न्ही, बगार जेजू क्रिस्तानच म्हाका ती उगडापी केल्ली. आनी हांव जुदेव शास्त्रा प्रमाणे जियेतलो तेन्ना हांव कसो चलतलो ते विशीं तुमी आयकलां. कितल्या भिरांकूळ थरान हांव पवित्र सभेक दग दितलो आनी तिची देसवाट करूंक सोदतालो. तशेंच म्हजे परजे मदें म्हजे प्रायेच्या जायत्यां परास चड हांव कसो जुदेव शास्त्रांत प्रवीण जालो आनी पुर्वजांचे संप्रदाय सांबाळून धरचे उर्बेंत हेरां सकडांक लजेक घालतालो हें सगळें तुमी आयकून जाणांत. पूण हांव जल्मोवचे आदींच देवान आपले दयेन म्हाका विंगड केलो आनी ताचे साकरेक आपयलो. आपल्या पुताक हेर जातींच्या लोकां मदें परगट करचे खातीर ताका म्हजे थंय ताणें उगडापो केलो. ह्या वेळार हांवें खंयच्याय मनशा लागची आलोचन घेतली ना वा म्हजे आदी धर्मदूत जालेल्यांक मेळोवंक जेरुजलेमाक हांव गेलो ना. बगार तक्षण हांव अर्बिस्तानाक गेलो आनी उपरांत दामास्काक फाटी आयलो. 3 वर्सां उपरांत केफासाची वळख करचे खातीर हांव जेरुजलेमाक गेलो आनी ताचे सांगता 15 दीस रावलो. थंय सोम्याच्या भावा जाकोबाक एकल्याक सोडल्यार दुसऱ्या खंयच्याय धर्मदूताक हांवें पळोवंक ना. हांव आतां तुमकां बरयतां तातूंत कसलीच फोट ना, देवच हाका साक्ष. उपरांत हांव सिरिया आनी सिलिसिया प्रांतांनी गेलो. त्या दाळा सयत जुदेयांत आसलेल्या क्रिस्ताच्या सभांक म्हजी वळख नातिल्ली. आदी आमकां दग दितलो तो वळू ज्या भावार्थाचो नाश करूंक पळयतलो तोच भावार्थ आतां परगट करता म्हणलेले मात्र तांणी आयकल्ले. देखून म्हजे पासोत ते देवाक हरसिताले. अध्याय 2. 14 वर्सां उपरांत बार्नबासाक घेवन परत्यान हांव जेरुजलेमाक गेलो. ती ताकी हांव म्हज्या सांगता वर्ण गेलो. पूण हांव थंय गेलो जाल्यार म्हाका लाभलेल्या दैवीक प्रेरणाक पाळो दिवन उपरांत हेर जातींच्या लोकां मदें हांव परगट करतलो ती सुवार्था
हांवें खासकेन थंयच्या मुखेल्या हुजीर घाली. कित्याक म्हळ्यार तेदोळ पर्यान हांवें धांवल्ली वा धांवतालो ती धांवू व्यर्थ जायत म्हूण म्हाका भंय आसले. म्हज्या सांगात आसलेल्या तिताक सयत तो हेर जातींच्या मदलो जाल्यारय सुन्नत करी जय म्हणणो म्हाका बळ केलें ना. पूण थोड्यांक ताका सुन्नत करची जाय आसलें. आमचे भाव म्हूण सांगून गुप्तिनिशी आमच्या पंगडा भितर हाडलेले दगलबाजी मनीस ते. आनी जेजू क्रिस्तांतय आमी भोगतांव त्या स्वातंत्र्याचो पारोत कर्न आमकां गुलामपणांत लोटून घालूंक चिंतलेले. पूण खरे सुवार्थेची शिकोवण तुमचे मदें राखून व्हरचे खातीर ह्या मनशांक आमी एक घडीभर सयत सोडून दिले ना. पूण घनादीक म्हण नांव वाडलेल्यांनी ते आतां घनादीक जावयेत ते म्हाका पडून वसोंक ना. कित्याक देव तोंड पळोवन तर करिना. म्हजे शिकोवणे विशीं सडीत कांय म्हाका सांगून दिल्ले ना. बदलाक जशें सुन्नत केल्ल्यांक सुवार्था परगट करची ताकीद पेद्रूक मेळ्ळ्या तशें सुन्नत करिना तल्ल्यांक सुवार्था परगट करची ताकीद म्हाका मेळ्ळ्या म्हण ते सकड वपले. कित्याक सुन्नत केल्ल्यांचो धर्मदूत जावच्याक जाणें पेद्रूक नेमला ताणेंच हेर जातींच्या लोकांचो धर्मदूत जावंको म्हाकाय नेमला. तवळ सभेचे खांबे कशे आसलेल्या जाकोबान केफसान आनी जुआवन देवा थावन म्हाका मेळिल्ले हे विशेष देणे वळखोन म्हाका आनी बार्नाबासाक आपले सहवावराडी म्हूण पाचारले. आनी हे संमतेचो गुर्त कसो आमी एकामेकाचे हात धरले. हांवें आनी बार्नाबासान हेर जातींच्या मदें आनी तांणी सुन्नत केल्ल्या मदें वेचे म्हूण निर्धार केलो. तांचे मदल्या दुर्बळांचो आमी उगडास विसरचो न्हय म्हण एक मात्र तांणी आमकां सांगलें. तेंच करूंक हांव ही जायती आतुराय दाखयता आयिल्लो. पूण केफास आंतियोकाक आयलेल्या वेळार हांव ताका मुखामुखी आड रावलो. कित्याक तो सारकें न्हय आसलें करतालो. जाकोबान धाडलेले थोडे जण येवचे आदीं हेर जातींच्या भावां सांगात तो जेवतालो. पूण ते जण येतच सुनत जाय म्हूण बळ करतेल्यांच्या भियान हेर जातींच्या थावन तो पयस पयस गेलो आनी मेकळो रावलो. उरुल्ल्या जुदेवांनी ताच्या सांगाता मेळोवन कपटीपण आधारले की बार्नाबास सयत तांच्या कपटीपणाक भुल्लो. पूण सुवार्थेच्या सता प्रकार ते शिदा चलनांत म्हूण म्हाका दिसतच सगळ्या हुजीर केफासाक हांवें म्हळें जर जल्मान जुदेव जावन तूं जुदेवां बरी न्हय बगार हेर जातींच्या बरी जियेताय जाल्यार तुवें हेर जातींच्यांक जुदेवां बरी जियोवंक बळ करचें कशें. जल्मान आमी जुदेव हेर जाती मदले पाक्की न्हय तरी पूण नियमशास्त्र पाळून न्हय बगार जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून मनीस नितिवंत जाता म्हूण आमी जाणाव. देखून नियमशास्त्र न्हय बगार क्रिस्ता थंय भावार्थ दिता तें नितिवंतपण जोडचें पसोत. क्रिस्ता जेजूक आमी सत्मंताव. कित्याक नियमशास्त्र पाळून कोणी मनीस नितिवंतपण जोडिना. पूण आतां क्रिस्ता थंय नितिवंत जावंक आमी सोदतना हेरांबरी आमी पातकी म्हूण दिसता जाल्यार क्रिस्त आमच्या पातक्यांचें कारण म्हणचें गे बिलकूल नजो. हांवेंच मोडून उडयलेलें हांव परत्यान बांदून हाडीन जाल्यार निजा की हांव गुन्यांवकार म्हूण जालो. देवा पासत हांवें जियोवच्या खातीर नियमशास्त्रा मरिफात नियमशास्त्राक हांव मोरन पावलां आनी हाचे वरवीं क्रिस्ता सोवें म्हाका खुर्सायला. हांव आतां जियेता तो हांव न्हय बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. रक्तामासान हांव जियेता तें जिवीत म्हजो मोग केलो आनी म्हजे पासत आपलीच भेटोवणी केली त्या देवाच्या पुताच्या भावार्था वरवीं हांव जियेता. देवाची कृपा इनकार करूंक हांव तयार ना. कित्याक जर नियमशास्त्रा मारिफात मनीस नितिवंत जाता
तर ख्रिस्त मेलो ते व्यर्थ म्हण जाले. अध्याय 3. भूत नसलेल्या गलातकारांनो, तुमका कोणे भुलयले? खुर्साइल्ल्या जेजू ख्रिस्ताक तुमच्या दोळ्या मुखार रूप रूप चित्र आयल्लो न्ही? एक मात्र तुमचे लागे विचारता, पवित्रोत्मो तुमका कसो मेळुल्लो? तुम्ही नियमशास्त्राचे कायदे पाळलेले वरवीं की प्रचार केल्ली सुवार्ता तुम्ही भावार्थान घेतिल्ली देखून तितलीं तुम्ही पिशीं जाल्यात काय? आत्मीक थरान आरंभ केल्लें तें रक्तामासान संपूर्ण करूंक तुम्ही सोदतात? तुम्ही जोडिल्ले इतले अनुभव तर व्यर्थ जाले, कशें जावचें? तुम्ही नियमशास्त्र पाळतात देखून की प्रचार केल्ली सुवार्ता तुम्ही भावार्थान सतमंतात देखून देव तुमकां उदंड मापान पवित्रत्व दिता आनी तुमचे मदें असर्यां करता? आब्रहामा विशान चिंता. आब्रहामान देवाचेर भावार्थ दवरलो आनी ताचो भावार्थच ताचे नितीवंतपण म्हूण लेखूंक कारण जालो. तर जे कोण भावार्थ दवरतात ते आब्रहामाचे खरे पूत म्हूण समजून घेया. भावार्थावरवीं देव अनभावार्थ्यांक नितीवंत करतलो म्हणलो सुवार्थेचो संदेश पवित्र पुस्तकान आब्रहामाक पयलेंच कळीत केलो आनी म्हळें, तुजे थंय सर्व जनांगा आशिर्वाद जोडतली. देखून जीं कोण भावार्थ धरतात तीं भावार्थी आब्रहामासोवें आशिर्वाद जोडतली. आनी एक वाटेन जीं कोण नियमशास्त्राच्या कायद्यां प्रमाणे जियोंक प्रयत्न करतात तीं शिरापा खाल आसात. कित्याक पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा, नियमशास्त्रांत बरोवन आसलेलें सगळें मानिना आनी पाळिना ताचेर शिराप पडूं. कोणूच नियमशास्त्रावरवीं देवा हुजीर नितीवंत जायना म्हूण स्पश्ट जाता. कित्याक नितीवंत मनीस भावार्थान जियेता. तरी पूण नियमशास्त्र भावार्थाचेर हुंदोन ना, कित्याक तेंच सांगता कायद्यां प्रमाणे चलता तो मनीस तांचे वरवींच जियेतलो. आमचे पसोत शिरापलो जावन ख्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतलीं सोडयल्यांत. पवित्र पुस्तकीं बरोवन आसा, खुर्सार उमकळटलो हर एकलो शिराप पडलो जावं. ख्रिस्ता जेजू मारिफात आब्रहामाक दिल्लो आशिर्वाद हेर जातींच्यांचेरी देवाजय आनी भावार्था मारिफात बासायल्लो पवित्रत्मो आमी घेजय म्हण हें सगळें घडलें. भावनो, आमचे सदांचे जिनयेची एक संगत दृश्टांत म्हूण घेवया. एक मनशान आपणसो वील केला जाल्यार खंयच्याच मनशान तो मोडूंक वा बदलूंक जायना. देवान बसावणी केल्ली आब्रहामाक आनी ताचे संततेक त्यो सबार जाल्ले बरी आनी तुज्या संततयांक म्हूण म्हणूंक ना, बगार एकल्याकच म्हणले बरी आनी तुजे संततेक म्हूण म्हळां, म्हणजे ख्रिस्ताक. हांव सांगतां कितें म्हळ्यार, देवान आदीं थीर केल्लो सल्लो 430 वर्सां उपरांत परगट केल्ल्या नियमशास्त्रावरवीं रद्द जायना. हाका कारण इतलेंच, दायजाचे हक्क नियमशास्त्रांत हांव येता जाल्यार तें बसावण्या मारिफात येना म्हूण जालें. तरी पूण देवान तें आब्रहामाक बसावण्या मारिफात आपलें देणेशें दिल्लें. तशें जाल्यार नियमशास्त्राचो उद्देश कितें? अपराध दाखोवन दिवचे खातीर म्हण तें घडिल्लें. जे संततेक बसावणी दिल्ली ती संतत येता पर्यान म्हळ्यार तात्कालीक जावन एक मध्यस्था मारिफात देवदूतांनी तें दिल्लें. एकलोच आसलेले कडेन मध्यस्थ आसना आनी देव एकलोच. तशें जाल्यार नियमशास्त्र देवाच्या बसवण्यांक विरोधवे? बिल्कुल न्ही. जीव दिवंक सत्ता तसले नियमशास्त्र दिल्ले जाल्यार नीज जावन नितीवंतपण नियमशास्त्र पाळलेले वरवीं मेळटे. पूण जेजू ख्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून सत्मानलेल्या समेस्तांक बसायल्लो आशिर्वाद लाभच्याक समेस्त मनीस
पातक्याच्या गुलामपणान संपडल्यात म्हणून पवित्र पुस्तकान तीर्प दिला. भावार्थ येवचे आदी नियमशास्त्र काल आमी अडचणेंत पडिल्ल्या उगडापो जावचो आसलेलो भावार्थ येसर आमकां बंदिसाळेंत कैदी कर्न नियमशास्त्र पारोत करताले. ख्रिस्त येता पर्यान आनी भावार्था वरवीं आमी नितिवंत म्हणून तीर्प मेळटा पर्यान नियमशास्त्र आमकां रक्षक जावन आसले. पूण आतां भावार्थ आयला जाल्ल्यान आमी रक्षकाचे जतने काल नाव. निजाक ही तुमी सुमेस्त भावार्था मारिफात जेजू ख्रिस्ताच्या एकवटांत देवाची भुरगीं. पवित्र स्नाना वरवीं ख्रिस्ताच्या एकवटाक आयिल्लीं तुमी सगळीं ख्रिस्ताक नेसल्यात. ह्या फुडां जुदेव आनी ग्रेक, गुलाम आनी स्वतंत्र, दादलो आनी स्त्री म्हणलो भेद तुमचे मदें ना. तुमी समेस्त जेजू ख्रिस्ता थंय एक आनी तुमी ख्रिस्ताची वय जाल्यार तुमी आब्रहमाची संतत अशें बासवणे प्रमाणे दायजाची वारीसदारांय तुमी. आतां हांव कितें सांगतां तें चिंतून पळया. दायजाचो हक्कदार भुरगेप्रायसो आसा ते दोळपर्यान सगळे आस्तीसो तो धनी वयतरी तो एक गुलामा बरी स्वातंत्र नातलोलो म्हण येत. ताच्या बापायन नेमलोलो वेळ येता पर्यान तो रक्षका आनी पाळका आदीन आसा. आमची स्थिती ताचे बरीच आसली. आमच्या भुरगेपणार संवसाराच्या मूळ तत्वांची आमी गुलाम साखरी करनासल्या. पूण नेमलोलो काळ बरती जातच देवान आपल्या पुताक धाडलो. एक स्त्रीये थावन तो जल्मलो आनी नियमशास्त्र काल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियमशास्त्र काल तो जल्मलो. आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो आब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तर तूं ह्या फुडां गुलाम न्हय बगार पूत. आनी पूत देखून देवाचे खुशेन दायजाचो वारीसदारी तूं जालाय. एक काळार तुमी देवाक वळखनासतना निजाकी देव न्हय आसलेल्यांची सेवा करतल्यात. पूण आतां तुमी देवाक वळखोवंक पावल्यात वा समासांचे जाल्यार देवच तुमकां वळखला. कशें तर तुमी परत्यान त्या असक्त आनी भिकारड्या मूळ तत्वांक पाटीं परतो न्हू तांची चाकरी करूंक आशेतात. दिसांचो आनी म्हयन्यांचो, काळांचो आनी वर्सांचो आचार तुमी चलयतात. तुमचे खातीर हांवें काडलेली वावंट कांय व्यर्थ जाता काय म्हूण म्हाका भंय दिसता. भाव भयणीनो, जसो हांव तुमचे बरी जालां तशी तुमी म्हजे बरी जाया म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करता. म्हाका तुमी कांय अन्याय केल्लो ना. कुडीचे पिडे निमती तुमचे मदें पावोन पयले फावटी तुमकां हांवें सुवार्ता परगट केल्ली म्हूण तुमीच जाणांत. आनी म्हजे कुडीचे स्थिते वरवीं तुमकां उपगोवंक वा कांठाळोवंक हांव कारण जाल्लो तरी तुमी म्हाका धिक्कार केल्लो ना. बदलाक देवा थावन आयलेल्या एक दूताक वा जेजू ख्रिस्ताकच स्वागत केल्ले बरी म्हाका तुमी स्वागत केल्लो. तर तवळू म्हजे थंय तुमकां आसली ती तृप्ती आतां खंय गेली? साध्य जाल्लें जाल्यार तवळ तुमी तुमचे दोळे चुकोंकून काडन म्हाका दिते आसल्यात म्हणून सांगूंक हांव फाटीं सराना. तर आतां सत उलयतां देखून हांव तुमचो दुस्मान जालो गाय. म्हजे विरोधी आपणांक तुमचो हुस्को आसा म्हूण दाखयतात. तरी पूण बऱ्या इराद्यान ते अशें करिनात. तुमी येवन तांकां रगडिशे तुमकां म्हजे थावन मेकळो करचो तांचो इरादो. पूण बऱ्या इराद्यान तुमचो हुस्को आसा म्हूण दाखोवचे हांव तुमचे मदें आसतना मात्र न्हय. केदळां जाल्यार बरेंच.
म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, तुमचे थंय क्रिस्ताचें सारकें येता पर्यान तुमचे खातीर हांव प्रसूतपणाचे कश्ट परत्यान सोंसतां. तरी पूण हे घडये तुमच्या सांगाता आसुल्लो जाल्यार बरें आसले म्हूण म्हाका भोगता. तवळ तुमची गजाल आसा तशी समजून घेवन त्या तेकीद हांव उलयतो. पूण आतां तुमचे विशांत कितें करचें म्हूण म्हाका कळना. नियमशास्त्रकाल जियेवंक आशेतेल्यानो सांगा म्हाका, नियमशास्त्र कितें म्हणटा तें तुमी आयकूंक नावे? तातूं अशें बरोवन आसा, आब्रहामाक आसले दोग पोत, एकल्याची आवय गुलाम चेडू, दुसऱ्याची आवय स्वतंत्र स्त्री. गुलाम चेडवाचो पूत सैमा प्रकार जल्मल्लो, स्वतंत्र स्त्रियेचो पूत देवाचे बासवणेचो फळ जावन जल्मल्लो. हे संगतींत एक प्रतिरूप आटापून आसा. हीं दोगां दोन सोल्ल्यांचीं रूपां. सिनाय पर्वता वयर केल्ल्या सोल्ल्याचें रूप आगार, गुलामपणी आस जय जाल्ल्या भुरग्यांक जल्म दितल्याचें रूप ती. आरबिस्तानांतलो सिनाय पर्वत म्हळ्यार आतांचें जेरुजलेम शहर. हें आपल्या भुरग्यां सोवें आतां गुलामपणांत आसा. पूण सर्गींचें जेरुजलेम म्हळ्यार स्वतंत्र स्त्री, तें शहर आमची आवय. पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा, संतोस पाव तूं वांज स्त्रिये, एकी भुरग्याक जल्म दिवंक नातलेले, उल्लासाची हाक मार येणो नेणासलेले, कित्याक दादल्या सांगाता जियेतले स्त्रिये प्रास दादल्यान सोडलेले एक भुरगीन चड. तुमी भाव भयणीनो, इजा खबरी पसवणेचो फळ जावन जल्मल्ल्यात. तरी पूण जशें तवळ सैमा प्रमाणे जल्मल्लो पूत आत्म्या प्रमाणे जल्मल्ल्या पुताक दग दितलो, तशें आतांय घडता. पूण पवित्र पुस्तकीं कितें सांगलां? गुलाम स्त्रियेक आनी तिच्या पुताक भायर घाल, कित्याक स्वतंत्र स्त्रियेच्या पुता सांगता गुलाम स्त्रियेच्या पुताक बापायच्या दायजांत हक्क आसूंक नजो. आमी तर भाव भयणीनो भुरगीं न्हय गुलाम स्त्रियेची, बगार स्वतंत्र स्त्रियेची. अध्याय 5. आमकां स्वातंत्र्य दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्ल्यान देखून स्थिर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवांकाल परत्यान सांपडनाशें सत्राय करा. पळया हांव पावल कितें सांगता तें आयका. तुमी सुनत घेतात जाल्यार क्रिस्त तुमकां कांयच प्रयोजन असो जावंचो ना. परत्यान हांव दृढ सांगतां, सुनत घेतलेल्या हर एक मनशाक सगळे नियमशास्त्र पाळूंक कायदो आसा. नियमशास्त्रा वरवीं नितीवंत जावंक फुडें सरतलीं तुमी क्रिस्तांतावन विंगड जाल्यात, ताचें कृपे देणें होगडावंक पावल्यात. कित्याक आमच्या भावार्थाक लागून पवित्रत्म्या मरिफात आमी बरवस्तावन तें नितीवंतपण आमकां मेळटलें म्हण आमी आतुरायेन राखून आसा. देखून जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक सुनत आसोनी उपकारना, ताचे थंय उपकारता मोगा मरिफात वावुरता तो भावार्थ. येदोळ तुमी बऱ्या थरान धांवतल्यात. आतां सताक खाल जायनाशीं कोणें तुमकां आडायलीं? सताक खाल जायनाशीं तुमकां फुसलायिल्लीं तुमकां आपयलेल्या देवान न्हय? इल्लीशी खमीर सगळें पीठ फुगयता न्हय? हांचे प्रास वेगळो अभिप्राय तुमकां आसचो ना म्हूण सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्या म्हाका तुमचे विशीं भरवसो आसा. पूण तुमकां साळवयतलो मात्र कोणीय तो जावं शिक्षे विणे वचासो ना. पूण भावां भयणीनो, हांव आनीकय सुन्नतेची गरज आसा म्हूण परगट करतां जाल्यार म्हाका दग दितात. कित्याक तें वय जाल्लें जाल्यार हांव परगट करतां तो खुरीस आडखळ जावंक पावतो ना. तुमकां साळवयतले हे मनीस हेच वाटेन चलोवन आपणांकच हिजडे करून घेवं पळया. भाव भयणीनो, तुमकां स्वतंत्र जावंक
आपोवणें मेळ्ळां म्हूण उगडास दवरा. पूण हें तुमचें स्वातंत्र्य कुडी 24 दादोस्कायेक वापरिनासता. तुमी मोगान एकामेकाची सेवा करा. निजाकी सगळे नियम शास्त्र एक उपादेशाचेर बांदून हाडलां. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्या सोयी कर. पूण तुमी एकामेका साबोन मासांक आशात जाल्यार एकामेकाची तुमी देसवाट करतल्यात देखून सतराय करा. आनी आतां हांव तुमकां सांगता, अत्म्या प्रमाणे चला. त्या दाळा रक्तामासाच्यो वडण्यो तुमी दादोशी करची नात, कित्याक कुडीच्यो वडण्यो अत्मीक आदर्शांक विरोध आनी अत्मीक आदर्श कुडीच्या वडण्यांक विरोध. एकामेकाचेर त्यो विरोध जाल्ले वरवीं तुमी करूंक अपेक्षितात तें तुमचे वरवीं करूंक जायना. पूण तुमकां अत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्रा खाल नात. रक्तामासांतावन उपजतात तीं कृत्यां स्वस्थ वळखूं येतात. व्यभिचार, अनिस्कळपण, पोजडेपण, बोंब्यां पुजा, माट, दुस्मानकाय, झगडीं, मोसोर, राग, स्वार्थ, मनाभेद, तंड, पेल्यासो पोटजाळ, बेबदेपण, पानोत्सव आनी असले सक्कड, हांचे विशांत हांवें तुमकां सत्राय सांगल्या. आनी परत्यांनी हांव सांगतां, असलें करतात तीं देवाचें राज्य जोडिशी नांत. पूण अत्म्याचें फळ हें मोग, संतोस, समाधान, सोसणीकाय, दयाळाय, बरेपण, विश्वासीपण, भळेपण, स्वधमन. असल्या संगतींक नियमशास्त्र लागू जायना. जीं कोण क्रिस्ताची तांणी आपली कूड तिच्या वडण्या आनी आशा समेत खुर्सार मारल्या. अत्म्या वरवीं आमी जियेतांव देखून अत्म्या प्रमाणे आमी चलोवया. दवलतेचे आशेन एकामेका हट धरन तिडावचे वा एकामेकाचो मसोर करचो हे सगळें पयस करा. अध्याय स. भाव भयणीनो, कोण एकलो कांय सुख आदारतना सांपडत जाल्यार तुमी अत्मीक स्वभावाच्यांनी हळवायेन ताका बूद सांगची गरज. सांगताच तूं कांय तसली ताळणी येनाशी तुजे वयर तुवें दोळो दवरची गरज. एकामेकाचें वचें वावया अशें क्रिस्ताचो उपादेश तुमी पाळतल्यात. निजा की कांयच न्हय आसुल्लो कोणी जर व्हडल्या जणा बरी चलता तर तो आपणाक चटकयता. हर एकलो आपआपली चाल वरोवन पळोवं, तशें केल्यार दुसऱ्यांचे चालीची सर पळयनासतना आपल्या चुकुन्याचें तो मोल बांदूंक शकतलो. कित्याक हर एकल्याक वावोवंक आपआपलें स्वंत वजें आसा. समर्थेचें शिक्षण घेता तो आपणाक शिक्षण दितल्याक सर्व आपल्या बऱ्या वस्तूंचो वांटो दिवं. तुमकांच तुमी फटयनाकात. देवा लागीं खेळोंक जायना. मनीस वमता तेंच तो लुंवतलो. जो कोण आपले कुडींत वमता तो कुडी थावन कुसडायेचें पीक लुंवतलो. पूण जो कोण आपल्या अत्म्यांत वमता तो सासण्याच्या जिविताचें पीक लुंवतलो. अशें बोरें करचें तें पुरो जावन आमी सोडचें न्ही. बोरें करचें साधन आमी उणें करिनाव जाल्यार फावो त्या वेळार आमी पीक लुंवतल्यांव. देखून मेळिल्ल्या संदर्भाचो उपयोग करन समेस्त मनशांक भोव कर्न भावार्थी जावन आमच्या घराण्याची जाल्यान तांकां आमी बरें करया. केद्या व्हडल्या अक्षरांनी म्हज्याच हातान हांव तुमकां बरयतां पळया. भायल्या रितींनी बरें दिसोवंक अपेक्षितले सुन्नत घेवंक तुमकां बलत्कार करतात. क्रिस्ताच्या खुर्सा पसोत मेळचे दगदणेंतली सुटोवंक ते अशें करतात. सुन्नत तांणी घेतल्या जाल्यारय नियमशास्त्र ते सारखें पाळिनात. पूण तुमी सुन्नत घेजय म्हूण तांची अपेक्षा. कित्याक
तुम्ही भायली रिता धरतात म्हणून तांकां बड आयबुलोवंक जाय। म्हाका जाल्यार आमच्या सोमयां जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साची बडाय शिवाय हेर खंयचेय वडपण लेखचें म्हाका नाका। ताचे मरिफात संवसार म्हाका आनी हांव संवसाराक कुर्सायिल्ले बरें, कित्याक जेजू क्रिस्ता थंय सुनती उपकाराना असुनती उपकाराना, उपकारता नवें रचन मात्र। हे नियम पाळतल्या सोमेस्तांचेर आनी देवाच्या इज्रायल घरांचेर समाधान आनी दया देवू। ह्या फुडां कोणेंय म्हाका उपद्र दिवचे न्हय, कित्याक म्हजे कुडीर सोमया जेजूचे दाग हांव वावयतां। आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा भाव भयणीनो तुमचे सोवें आसूं। आमेन।